जे दिसा भोवमान आशिल्लो राष्ट्रपतीच्या हातींच्यान ते दिसा म्हाका महामहीम राष्ट्रपती कडल्यान एक तेंच्या तोंडाच्यान जे उद्गार भायर सरले ते म्हणल्यार म्हाका तेंच्यांनी जोगी म्हणलो आनी दुसरें म्हणल्यार तुजें तोंड म्हणपा लागलें सुंदर आसा म्हणपा लागलें आनी तुजें काम म्हणपा लागलें इतकें महान काम केलें म्हणपा तुवें तें म्हणपा लागलें भारत देशा लागून सामकें महान कर्तव्य केलें म्हणपा तुवें. सो हे तिजे तोंडाच्यान येयल्ले उद्गार गोंयाक लागून आमचे खातीर. आनी जे दिसा तिणें म्हाका जी शॉल हांवें अशी शॉल दवरली पळय ती हांगसर आशिल्ली हे सायडीन. सो बाकीच्या सगळ्यांक अशी गोंयांक घातलेली म्हाका तिणें घालतना म्हाका सन्मानान जेन्ना ती घातली पळय न्ही हांवें ते वायब्स फील केले मॅडमीचे. आनी जेन्ना हातीन त्या गोल्डन राष्ट्रपती भवनाचे मोमेंट येयलो पळय न्ही हांव हें सगळ्यांक हांगसरल्यान नमूद करता की हें तुमचे सगळ्या गोंयकारांचे प्रत्येक जाणाचो हेजेर हक्क आसा. सागर नायक मळी पावलो म्हणून फक्त सागर नायक मळी न्ही प्रत्येक जाणाच्या हेजेर कंट्रिब्युशन आसा. सागर आयज जेन्ना पावलो पळय न्ही म्हाका खूब जाणांचे एडवायस आसा, खूब जाणांचे हातभार आसा, मोटिवेशन आसा आनी ब्लेसिंग्स आसा म्हणून हांव इतके फुड्यान पावलो. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक नमूदय करता की हांव हे 10 दिसांक भितर म्हागेलो जो मोमेंटो आसा तो दवरतलो. हांव तुमी सगळ्यांनी आमगेर येवचें, हातीन धरचें. आनी तेजे फाटल्यान रिजनय आसा की जर हांव करपाक शकता जाल्यार तुमी कित्याक करपाक शकना. तर तुमी सगळ्यांनी अशें काम करचें, देशाक लागून काम करचें, आमच्या राज्याक लागून, संस्कृतीक लागून. आनी तुमी तुमच्या कामाच्यान देशाचें नांव वाडोवचें म्हणून एक तुमकां उर्बा मेळची. आनी कोणाचो कांय सपोर्ट नासतना, फेवर नासतना, कांय कोणाचें कांय वायट उलयनासतना तुमी जेन्ना काम करता पळय न्ही तेन्ना तुमकां देश आनी देव कितें दिवपाक शकता हेजें एग्जाम्पल म्हणून मुद्दम येयात, आमगेर येयात. हांव सुद्दां ना जाल्यार मागीर घरकान्नी आसतली तुमी मुद्दम तें हातीन घेयात आनी फील करा राष्ट्रपती भवन आनी राष्ट्रपती भवनाचो हो गोल्डन टायम. हो तुमच्या हातान जेन्ना ते एवॉर्ड दिलो मेमेंटो दिलो त्या वेळा पयलीं एट स्टॅक तुमकां त्या वेळार कितें येवजलें? हांव इतकें दिसलें तांबडी माती जिखली. हांव इतकेंच म्हणटा आमचे गोंय आनी तांबडी माती जिखली. एक्चुली म्हागेल्या दोळ्यांच्यान तेन्ना जेन्ना भायर सरलो पळय न्ही तेन्ना कशें आसा तेन्ना गडबड आशिल्ली. पूण जेन्ना हांव भायर सरलो पळय न्ही म्हाका हांव इमोशनली म्हणल्यार हॅप्पी आशिल्लो. आनी हांवें रोखडोच तो विडियोय आवट केलो की तांबडी माती जिखली. म्हाका अशें न्ही की सागर नायक मळे जावं वो कोण आर्टिस्ट बी सगळे कडेन आशिल्लें कांयच ना फक्त एकूच गोंय आनी तांबडी माती आनी कावी आर्ट.